ప్రమ పూజ దానశీల స్లాన్ దర్శన స్వామిలు కూడా వస్తున్నాను. అమెక దోన్ శబ్ద ఆశీర్వచన దేవుని కాచలకే హకారి క్రమ కడేర శిల నలరి థర్లు కన్వర్ట్ వచ్చే శిల్మితే బాకీ ఆగమాచ కార్యక్రమ మధ్యంతో హామి పైల దోడిని తెలుదాం. आमगेले एक मस्त इच्छे आशिले एक चार पांच वर्ष दोन की समाजाक देशाक सर्वांक एक कल्याण जावचे मनाचेर हो खंयचो रथोत्सव आसा तो एक शिराले गांवांत जावं का म्हण त्या प्रमाणे भवानी शंकराल देवीने गुरु म्हण कृपेने आज इतलो गोंक जावन जाल्लेलो आमकां भारी समाधान जावन आसा. आमी हिंगासून आशिर्वाद दिवंक म्हूण ना कित्या म्हळ्यार हे कार्यक्रमांत कोण कोण की भाग घेतिल्लो आसा तांकां सगळ्यांक भवानी शंकरान पयलींचे आशिर्वाद दिवन दवरलो जावन आसा. हो कार्यक्रम सुरू करता जाल तशी फूड आहे आमकां मस्त मनाचेर कश्ट आयिल्ले आसात जाता की जायना भरतोत्सव मस्त मनांक अनमानकारक जावन आशिल्ले अनमान मस्त मनाचेरय अनमान ना लोकांत आशिल्ले आमकांय सांग तिके मनाक एक बेजार आशिल्लो. एक खंयचे हे आमी 1972 भाशणांत सांगिल्ले हक कशें जातलो हे म्हूण आमकां एक काळजी आशिल्ली. जाल्यार मसलो हो आमी केलो म्हूण म्हणटा आसा ती आमी मिसान हांवें कसलोय हात घेयनी बरें शंकरान हृदयान हय पूर्ण जावन चल्लो आसा. ह्या विशयान तूं आज आमी क्षिप्त येना ती लोकांक उत्साह सहकार पळोवन आमकां भारी येतलो म्हणून समाधान जाल्लें आसा. ह्या कार्यक्रमांत भाग घेतील मसलोक आसा ती म्हळ्यार कार्यक्रमांत न्ही सहाय करूंक आमकां रांकडाची मस्तीक वांट आशिल्ले रथोत्सव जीवन जावन सादारण 35 वर्स जाल्ले ताजी कामांक मस्त आशिल्ले. भवानी शंकरान लेच प्रेरणे म्हणके आमचे कडेन वचक लागला रेंजर आयलो भटकळ गांवांत आनी त्या वेळार हातान मेती इतलो थारांक राखडा विशयान सहाय जालो की ताजे श्रेय भवानी शंकराक दिवंक तशीच मतनाचेर काम हांगा जाता की जाला म्हणजे करून हांवें मान केल्लो स्वामी इच्छे खातीर पुणे आमी हो रथोत्सव सुरू करून आनी त्या प्रमाणे आज इतलो गोमट रितरी तांगेल्याच्या आशिर्वादान हो रथोत्सव जालो आमकां भारी समाधान जालें आनी आज आणि आज खंचके हो रथोत्सव सुरू केला आसा लोकांक सहकाराने जाल्लो आसा. आज चंद्रार्क पर्यंत सूर्य चंद्र भुके आसा त्या मनसरी लोकांक वचन लावन दिवंक म्हणून दिले की इच्छा आसा आणि ह्या शुभ प्रसंगाचेरी